सांत मिंगेल, गाब्रिएल आनी राफायल ह्या महादेवदूतांचे परबे दिसा नातानायल आनी जेजू मदलें संभाशण भोव म्हत्वाचें जाता. जेजूक आपणे मेळचे आदींच जेजून आपणाक पळयलो म्हणून जेजून ताका सांगतना तो अजाप जालो. जेजून ताका हाच्या की वर्तीं घडीत तूं पळयतलोय म्हळें आनी मुंदरून सतच हांव तुमकां सांगता, सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशा पुताचेर देवाचे दूत चडलेले देवलेले तुमी देखतल्यात म्हळें. ही उतरां उत्पत्ती पुस्तकांतल्या 20 आनी 8व्या अध्यायांत आमी वाचच्या जाकोबाच्या सपनाक ताळ पडतात. सपनांत जाकोबान एक निसन ताणें पळयली. भुमीचेर उबी आसलेली ती निसन सर्गाक तेंकताली. देवदूत तिचेर चडटाले आनी देंवताले अशें आमी वाचता. अशें त्या जाग्यार सर्वेस्पराची हाजरी जाकोबान सोदून काडली मात्र न्हय, पळय हांव तुजे सांगाता आसा, खंय तूं गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो म्हणलो दैवीक संदेश थंयसर ताका लाभलो. पवित्र पुस्तकांत देवा सारको कोण, देवाची सकत आनी देवान गुण केला म्हणले अर्थ दिवचे नांवाचे हे तेग महादेवदूत आमचे थंय देवाची हाजरी सुचयतात आनी देव आमकां एकसुरी सोडिना बगर आमकां आपल्या दुता मुखांत राखून सांबाळता म्हणून कळयतात. भावार्थाच्या दोळ्यांनी मात्र आमचे थंय जेजूची हाजरी देखच्याक ते उलो दितात.